नमस्कार येवकार तुमकां ह्या खाशेल्या पासय कार्यावळीन. एक सुमार 5-6 जनरेशनां पयलीं कोकणांतल्यान एक विशिश्ट समाज हांगा येवन बसलो आनी तांकां कुडाळेशकर म्हणून लोक वळखतात. तो समाज सिटींनी किंवा थंय वचूना जाल्यार रानांनी वसलो आनी तांणी जी रानां आसा तातूंतूच ती वचून आपलो उदरनिर्वाह केलो. अशी एक फॅमिली आसा जाणी थंयच्यान सुरवात केली आनी आतां गोंयची वन ऑफ द मोस्ट प्रॉमिनंट फॅमिली म्हणून तांकां वळखता. प्रॉमिनंट नॉट जस्ट बिकॉज ऑफ देर बिजनस बट ऑल्सो बिकॉज ऑफ द सोशल वर्क तांणी जे समाजकार्य केलें ताका लागून ते म्हणजे प्रभू फॅमिली. सद्या आमी आसा चाफेगाळ ह्या गांवांत. चाफेगाळ हो निरंकाल हांगचो एक गांव आसा आनी हांगा रावता प्रभू फॅमिली हांचें मेन घर आसा आनी आमी मेळटले तांचेच एक सदस्य आनी जे 75वा वाडदिवस आपलो सेलिब्रेट करतले ते म्हटले विश्वनाथ प्रभू. तांकां दादू म्हणून वळखता. पयलीं म्हणजे एक सदांच कॉन्ट्रोवर्सी चलता की भायले कोकणांतले अशें म्हणून. सो कुडाळेशकर समाज केन्ना आयलो हांगा आनी ह्या रानांनी कित्याक वचलो? कुडाळेशकर समाज हो म्हाका जाली आतां सद्या 75 वर्सां, पण म्हजो पणजो शेणजो सगळे ते कुडाळच्यान हांगा आयिल्ले, हांगा तेंडुलीच्यान. हांगा येवन ते कोनशे थोडे तेंप रावले. कोनशे म्हणटा ते व्हडले तेन्ना राजंगणाचें घर आशिल्लें आनी तेतूंच रावले आनी नंतर इल्ले इल्ले शिफ्ट जाले सगळे कडेन. पण सगळे खेड्यांनी तशे म्हणजे रानांतले जो हें करून वचून बी कुळगरां अथवा हें तें करून थंयच रावल्या. म्हणजे कश्टकरी समाज म्हणटा ते तेच. हाजे तुमची फॅमिली हिस्ट्री हांगा केन्ना आयले आनी तुमची स्वताची हिस्ट्री? हे जाग्यांत आमी जवळ जवळ 200 वर्सां पयलीं आयिल्ले. पणजो आयिल्लो चाफेकाळी आनी बाकीचे ते वेगवेगळे हेतूंत विखुल्ले गेले. ओके. हय. तुमी कितले भाव भयण? म्हजो आजो एकूच. आज्याक चलो एक आनी एक चली. मागीर बापूय एकटोच तेंचो आनी आमी तेजे नंतर ते बापा आयले. आमी 7 जाण आनी एक भयण, अशीं 8 जाणां. सो तेन्ना कितें आतां तरी रस्ते आसा? म्हाका दिसता तेन्ना चाफेगाळ्यान हांगा येवपाक रस्ते बिस्ते कांयच नाशिल्ली. वाट आशिल्ली हांगा. वाट न्ही सामकी खडकाळ अशी ही आशिल्ली वाटो आनी फोंड्या वचपाक तर गाडी नाच. सादारण हांव 5-6 वर्सां आसतना कोणाली एखादी बैलगाडी आयली जाल्यार ते बैलगाडयेर बसपाक आमी खूब आनंद मानताले आनी हांगच्यान ते बैलगाडयेर बसताले आनी 1 किलोमिटर बी खंय गडा करून वचपाचें आनी थंयच्यान आमी चलत येवपाचें. हे आमचें पोजिशन. आतां फोंडेच्यान एक 6-7 किलोमिटराचेर आसा. 8 किलोमिटर. हांगच्यान सगळ्यान लागीं बाजारपेठ फोंड्या. ओके. सो ल्हानपणांत जे सगळे ल्हानपण हांगाच गेले तुमी? हय, सामकें हांगा. शिक्षण बी खंय जालें? शिक्षण आल्मेदांत. पयलीं मराठी शाळी हांगा कोणशें आशिल्ली, मागीर तेजे नंतर आल्मेदांत शिकलो. तेन्ना हांगा कितें परिस्थिती आशिल्ली? आनी तेन्ना म्हणजे जास्तीन जास्त सायकल वताली. सायकलीनूच आमी वचपाचें डबल सीट घेवन. पावस पडलो जाल्यार आमकां वचूंक मेळनाशिल्लें कारण व्हाळ भरताले. त्या दिसा स्कूल चुकतालें. सो तुमी हांगच्यान 8 किलोमिटर चलत स्कुलान वताले? हय, चलत वताले आनी नाल्यार सायकलीन डबल सीट घेतलेले. मागीर सायकलीन वचपाक लागले 2-4 वर्स. ओके. आनी तुमी कितले म्हणसर शिक्षण कंप्लीट केलें? हांव 9वी म्हणसर कंप्लीट केलें. मागीर एक कुळकर आसा पळय आनी तें तेन्नाचें नाशिल्लें? तेन्ना आशिल्लें म्हणजे तेन्ना कांयच हांगा इन्कमूय नाशिल्लें तेका कुळगराक. अथवा एक 5 मण म्हणजे 75 किलो सुमार सुपारी जाताली आनी थोडे नाल्ल पडटाले. तोच उदरनिर्वाह. म्हाका कुळकर मातशें दाखया. हें इंट्रस्टींग. खुबशे जाणांक कुळकर कशें भितरल्यान दिसता आनी कितें आसता हाजी मातशी पळोवया. सो हे तुमचे कुळकर? हे इतलेच का आनी भाट बी आसा तुमचे? ना, आनी थोडी भाटां नवी घेतलेली आसा थोडी, पण हे मेन कुळगर पयलीं सावन आशिल्लें. आनी
परिस्थिती कशी आशिल्ली ल्हानपणांतली ती पयलीं सांगा. ल्हानपणाची परिस्थिती सांगली जाल्यार एकदम हालाकीची. म्हणजे घरांत पेज जेवन आमी दीस काडटाले, पण फक्त दूद आनी ताक हें आमचे कडेन आसतालें पयलीं. हां कारण म्हाजी आई आसतना सुद्दां लोक इकडे वतना तिकडे वतना पेज जेवन आनी ताक पिवन वचपाचें, ही आमची प्रथा. पयलीं चुट्टांचें घर आशिल्लें, नंतर नळ्यां बांदलें, नंतर हें जालें आनी आतां स्लॅपाचेंय बांदलें. अशी आमची परिस्थिती. हें आतां एक गरिबी पासून आतां हो जो तुमचो प्रवास आसा तो 7 भाव आनी 1 भयण हय. हातून बाकीची सगळी आपापल्या जाग्याचेर ती नंतर हालींच वेगवेगळी जाल्या, पण पयलीं सादारणशी लग्न जायसर सगळीं हांगाच आसतालीं ह्याच घरांत. ओके. हय. आनी मागीर इल्ले इल्ले ते वेगवेगळे जाग्यांनी वेगवेगळे कुडके घेवन वेगवेगळे हेतूंत सेटल जाली. तुमच्या फॅमिलीन आमदारूय जावन गेले. बाबय प्रभू हे शिरोडेचे आमदार आशिल्ले. म्हाका दिसता ते कदंबाचे चेअरमॅन जावन गेले. ताजे बद्दल थोडें सांगा. बाबय प्रभूमुळेच आमकां सगळ्यांक नांव मेळ्ळां, कारण तो आमदार जालो, कदंबाचो चेअरमॅन जालो, मंडळाचो समाजाचो अध्यक्ष जालो. मिनिस्टरूय आशिल्ले. ना ना ना. हां. पण ताका किंमत आशिल्ली. 2-3 हायस्कुलां काडलीं ताणें, ताका लागून इल्ले इल्ले आमी पॉप्युलर जाले. सद्या आतां तुमच्या फॅमिलीची 2 इश्कोलां चलता. सद्या 2 चलता आनी दोनूय इश्कोलांचो रिजल्ट 5-7 वर्सां जालीं आतां 198 असो लागता. अरे वा. ओके. आनी ही सगळी गांवांत चलयतात. गांवांत चलयता. आमकां बाजारांत चलोवपाचें इंट्रस्ट बिलकूल ना, कारण थंय हें आसा. गांवांतली खेड्यांचे पयलीं आपाले म्हणजे बाबय प्रभूचें उद्दिश्ट आशिल्लें खेड्यांतल्या लोकांक शिक्षण मेळचें म्हणून हे चालू केलें. एक म्हणजे गणनाथ इंग्लीश हायस्कूल गणनाथ आनी दुसरें सोमनाथ इंग्लीश स्कूल करमण्या. करमण्या. 2 इश्कोलां चलता. हय 2. सो हो प्रवास खंयच्यान, तुमचो पर्सनल प्रवास खंयच्यान जालो? तुमी जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्षूय आशिल्ले. हय. पयलीं हांव हे जिल्हा पंचायतींत बी वचचे पयलीं सरपंच म्हणून 28 वर्सां उरलो हांगा. हां. आनी बायलूय म्हाजी वैशाली 7-8 वर्सां उरली. जवळ जवळ एक 30-35 वर्सां तुमी सरपंच आशिल्ले. हय. बेतोडे पंचायत. बेतोडा पंचायती. बेतोडा निरंकाल म्हणटा. बेतोडा निरंकाल कोनशेकोडार हे पंचायतीचे सरपंच म्हणून आशिल्ले. हां. त्याच वेळार तेच्या पयलींच आमी ती इस्कॉलां बांदपाक स्टार्ट केल्ली. दोनी स्वता पयशांनी इस्कॉलां बांदलेलीं आसा आनी जास्तीत जास्त आमचेच लोक तेतूंत घेतलेले आसा. ओके. सो हो समाज सेवेचो तुमचो जो हे आसा प्रवास आसा पळय, आनी तो मागीर नंतर म्हाका दिसता तुमी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस कमिटीचेरूय आसा, बागायतदाराच्या कमिटीचेरूय आसा. पळयलें जाल्यार ती नांवां घेवपाक खूब. संजीवनीत हांव 2दा इलेक्ट जावन आयिल्लो. संजीवनी शुगर फॅक्टरीत गोवा बागायतदारांत 26 वर्सां उरलो. तो मेंबर, तो चेअरमॅन पद सुद्दां भोगलें हांवें. मागीर आमची गणनाथ डेअरी सोसायटी तातूंत जवळ जवळ 28 ते 30 वर्सां चेअरमॅन म्हणून उरलो आनी स्थापन केल्ली ती. आमचो मेन धंदो पयलीं आशिल्लो दुदाचोच. हांवें 400 लिटर सुद्दां दूद एका दिसाक घातलेलें आसा. आनी वयर डेअरी बांदलेली आसा. ते डेअरीचें पर्रीकरण बी उद्घाटन केल्लें तेन्ना परत रिन्युवेट केल्लें. गणनाथ डेअरी काय? विशाल कीर्ती डेअरी फार्म म्हणून हां. फार्म. गणनाथ डेअरी सोसायटीचो जवळ जवळ चेअरमॅन हांव 28 ते 30 वर्सां उरलीं. आतां म्हगेलो चलो आसा विकास. तुमी हांगा सुपारेचीं झाडां आसा काय आनी खंयचीं झाडां रोयल्या? सुपारी आसा, नाल्ल आसा, कोकम आसा, जायफळ आसा, सगळे तरेचीं झाडां आसा. ते वेळार जेन्ना हांव जवळ जवळ 17-18 वर्सां आसतना फक्त हांगा 75 किलो सुपारी जाताली. हां. त्याच्या नंतर आतां करता करता 145 क्विंटल सुपारी सुद्दां हांवें विकली. 145 क्विंटल. आनी अंदू सुद्दां म्हज्या चल्यान जवळ जवळ 85 क्विंटल सुपारी विकली. तुमी पयलें म्हाका दिसता कुळागरकार जे हे फावटी बरें जावना अशें म्हणिना. सगळे जाण केन्नाय विचारल्यार ना हे फावटी बरें ना म्हणटाले. ना ना, ही प्रत्येकाची ही आमकां खेड्यांतल्या लोकांक अथवा हेतूंतल्या समजा एक म्हण आसा, अरे अंदू कितें कशें पीक जालें ना, पोरूं कितेंय जाल्लें, अंदू कांय ना, ही म्हणपाची संवय जाल्या.
तुम्ही म्हणना ते ना आमी म्हणना पण लोक तशे म्हणटा पण इतले इन्कम जाला अंदू सुद्दां आतां 84 आनी 90-95 क्विंटल सुपारी म्हणजे 30 लाखाची सुपारी जाली हां कमीच कमी आणि नाल्लूय तसोच आसा तशेंच 15-20 आतां सुपारी आनी कुळकर केले जाल्यार नोकरेक खंयच वचपाची गरज ना. वचपाची गरज ना पण आपली मेहनत आसूं जाय आतां लेबर आतां फक्त प्रॉब्लेम जाला हो जंगली जनावरांचो हां तो हांगा आसा. गवे डुकर सामके दिसाचे सुद्दां सामके अशे गवे भोंवता तो लागून प्रॉब्लेम तेका लागून ल्हान माडी बी कांय जावपाक पयलीं नाशिल्ले तुमी जेन्ना हांगा रावताले ना. तेन्ना सामकें घन्न दाट रान आशिल्ले हय आनी तेन्ना गवे किंवा तेन्ना माकोडांचो नाशिल्ले. गवे नासताले आनी स्वतंत्र जावचे पयलीं खंय एकादो गवो आयलो जाल्यार तेन्ना भोंवणी म्हणून काडटाले मोठी हां. आनी एकादो गवो आयलो जाल्यार तो मारलो वता हां. आतां सद्या आतां हांगा हे ट्राफिकाली अशे भोंवती 2-3 किलोमिटरां 17 ते 18 गवे आसा हांगा 17 ते वाटेर येतना आमी पळयलें तेणी सिग्नल बोर्डूय मारला की हय. गोव्यांक वचपाचो जागो म्हणून. झूप करून उडी मारता रस्त्यार येता म्हणून ते पंचायतीन गवे वचपाची वाट अशी केल्या ओके पूण ते येवन नासधूस करता सामकी कांयच दवरिना कित्याक लागून हे जाता अशें दिसता तुमकां सायंटिफीक म्हणजे लोक म्हणटा की आमी जे रानांनी भितर गेले म्हूण ते हांगा येता हांगा तर पळयत जाल्यार हांगा कोण काय रानांनी भितर गेले ना रानांनी भितर वचना पण रानां जेन्ना फॉरेस्टान सगळीं तेन्ना कापलीं लिंपेज केली सगळी तेन्ना तांकां खावपा जायशीं फळां मेळना जालीं उद्देश हो ताका लागून हे खेती माकड हे ते सगळे हे जाले आतां माकड आमी एखाद्या आर्मां बेश्टेच पोके आर्मां सुद्दां दाखयले जाल्यार माकड पळयटा खेतीय पळयटा शकरे आवाज केलो जाल्यार पळयटा पण गवे रेडे ना पडत आमचे पयलीं आर्म दाखयताले आनी भितर फोगोटी घालताले आवाजानूच पळयताले तो हातून पण अजून सुद्दां आमी ते वयले मुळसांव काडटात हां मोरो जायना म्हणून आनी फार म्हणून मारतात पोके फार मारता पोके फार मार पूण वता पोके फार मारल्यार वता ओके तुमच्या हातून कुळकरूय दाखया पूण एक राजकीय एक प्रश्न आशिल्लो की तुमच्या घरान आमदारूय जावन गेले हय तुमी केन्ना आनी तुमी झेडपी जाले आमदार जावपाचो एकदां प्रयत्न केलो हांवें रावले तुमी हय इलेक्शनाक? इलेक्शनाक रावलो शिरोडा मतदारसंघात खंयचे पार्टीचे टिकेट तेन्ना MG आनी BJP एक जाल्ली हां तेन्ना BJPन तिकीट दिल्ली म्हाका हां पर्रीकर आसतना हां आनी हांव सगळो 700 मतांनी पडलो म्हाजे ओपोजीट मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आशिल्ले तेन्ना ते काँग्रेसीक आशिल्ले तेन्ना काँग्रेसी आशिल्ले ओके सो तुमी तो अटेम्प्ट एक केलो एक केलो परत आनी ट्राय मारून ना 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 आनी मारपाची ना उमेद आतां राजकारणांतल्यान रिटायरमेंट सामको समाजकारण समाजकारण फक्त समाजकारण ही बांय आसा हातून म्हाका दिसता तुमकां सगळें उदक कुळकराक हांगच्यानूच वता आनी आतां आमी सद्या आसा जुनान पावसूय पडूना म्हळ्यार उदक बरें आसा हय उदक आसता भरपूर उदक आसता हेका उदक हाजे बट तुमी हाजे बद्दल उलयताले आमी कोण कितें? बागायती बी करपाक उमेद आसा समज कोणें हय जाल्यार ती केली जाल्यार आपलो कंप्लीट म्हणजे उदाहरण गाडी घोडो घेवन भोंवपा मेळटा म्हणजे उदाहरणार्थ सांगता हांव तुका म्हागेलो भावालो नातू म्हणजे म्हजो नातू हां रुद्रेशालो चलो हय हो आमचो रुद्रेश आलो चलो रजत हाका गोवा सरकारचो ह्या वर्सा पुरस्कार मेळ्ळा हय आनी एक आमी तांचेर एक पासय केल्ली जर तुमी ही पासय पळयता जाल्यार मातशी गुगल करून पळया तांचेर पासय केल्ली आमी आनी ताणें आतां सद्या आयच्या पोजिशनाक काल सुद्दां म्हाका तो हांगा येवन सांगा आपूण दिसाक 1 टन भाजी विकता हय ताणें सगळे भाजी घातलेली हय भाजी घातलेली 1 टन म्हणजे आज कमीत कमी तेजे 40,000 रुपया दिसाक तो भाजयेचे घेता पण ताका मेहनत खूब मेहनत फाटच्या दिसांक म्हणजे ते असो येतालो रातचो 10 पर्यंत ते हाका सगळ्या उदक मारताले स्प्रिंकलरान अथवा पायपान कारण हीट चड आसा न्ही भेण्याक हेका ते शिवाय हेका स्वता कश्ट केले जाल्यार भरपूर पयशे आपले मातशे स्वता इनवॉल्व जावपा जाय स्वता कामगारांचेर सोडूं जायना कामगारांचेर कशें शक्य आसा ओके ह्या आतां हे कंप्लीट एरियेन तुमी आतां फाटलीं 75 वर्सां रावता हय कितें फरक जालो कारण म्हणजे हांव विचारता हाज्या खातीर की खुबश्या जाणांक तेन्नाचें कशें लायफ आशिल्लें तें इमेजीन सुद्दां करपाक शकना
तेन्ना कठीण परिस्थिती आशिल्ली, रेटूय नाशिल्ले कांय. आतां सुपारीचोच जालो 350 रुपया दर, तेन्ना आसताली 10 रुपया अथवा 12 रुपया. नाल्लाकूय कांय तेन्ना दर नाशिल्लो. आतां सगळ्याक रेट वाडल्या न्ही, आनी ताका लागून खूब फरक पडला. लेबरूय वाडल्या, शॉर्टेजूय जाल्या, पण तें व्हडलें धरपाचें ना. प्रयत्न केले जाल्यार आपलें थोडें तरी 25% तरी आपल्याला तेतूंत मेहनत जाय. ओके, ह्या म्हयन्याच्या 16 तारखेक तुमी 75 वर्सां कंप्लीट करता. हय. आतां हो सगळो प्रवास आसा 75 वर्सांचो. हय. तुमकां कितें दिसता की आपण हें गजाल मिस जाली, ती करपा जाय आशिल्ली आपण? ना, अशी कांय दिसना. पण म्हाका अशें दिसता, हांवें राजकारण केलें, कोऑपरेटिवांत केलें, सोसायट्यांनी बी सगळ्या केलें, आनी समाज सेवाय केली. अशें म्हाजें म्हणणें. म्हाजी इच्छा सगळ्यो पूर्ण जाल्यो, आनी समाज सेवेची म्हाका प्रत्येक लोकांनी 2-3दा सत्कार करून मुंबय सुद्दां म्हाका तेजी पावती दिली. दाबोली मठाकूय आमचे मठ संस्थान दाबोली, थंय हांवें जवळ जवळ 30-35 वर्सां हें केलां. कार्याध्यक्ष जालो, अध्यक्ष जालो, सगळीं पदां भोगलीं. संजीवनीकूय भोगलीं, गोवा डेअरीकूय भोगलीं. अशी सगळी तरेची हांवें पदां भोगलीं. मागीर तेजी जिल्ला पंचायतीकूय रावलो पयलेच फावटी, थंय हें जालो. मागीर अध्यक्षूय जालो, आनी अध्यक्ष जावन जेन्ना देंवलो तेन्ना हांवें असो एक निश्चय केलो की हेज्या फुडें राजकारण करचो ना. तेन्नाच्यान राजकारण ना, खंयचेंच राजकारणूय करुना आनी कोणाल्या व्यासपिठाचेरूय उबो रावना. सो आतां 75 वर्सां जाली म्हणटच तुमी एक रिटायरमेंट पूण पळयता काय अमृतकाल म्हूण पळयता? हालीं सगळ्या हेका अमृतकाल एक म्हणून हें आसा. अमृतकालूच म्हणपाचो न्ही. रिटायरमेंट मनीस मरसर रिटायरमेंट म्हणून जायना. शिकपाचो, फुडें फुडें वचपाचो, लोकांक मदत करपाची, अथवा फुडें फुडें कामां आपल्याक शक्य आसा ती करीत रावपाची. अमृतकाल म्हणपाचो. रिटायरमेंट हो मनशाक नासताच. अमृतकाल सुरू जाला. हय. म्हणजे ते हातून अमृत महोत्सवी वाडदिवस ताका लागून. हे आशिल्ले विश्वनाथ प्रभू, तांकां दादू म्हणून वळखता. तांची पासय हाज्या खातीर हाडली की खुबश्या जाणांक खबर ना की फाटल्या 75 वर्सांत गोंयांत कितें कितें जालें आनी कसो कसो गोंयचो प्रवास जालो. तांचें जिवन हे गोंयच्या जिवनाचें आनी गोंयच्या प्रवासाचो तितलेंच पॅरलल चलता. आमी पळयता हांगा जे चाफेकाळे आमी उबे आसा थंय तेन्ना कांयच नाशिल्लें. सद्या रस्ते जाल्या, हांगा ऑपॉर्च्युनिटीजूय जाल्ले आसा, पुणून त्यो ऑपॉर्च्युनिटीज घेवपाक कळपाक जाय. आमी सद्या आसा चाफेकाळ हो गांव आसा, पूण ह्या गांवांत रावून तांणी आपलें कुळागर करून सामान्यांतले सामान्य मनीस जोडटा ताच्या परस कितलेशेच पटीन चड जोडून समाज सेवाय केल्ली आसा आनी राजकारणूय केल्लें आसा. हो लेसन आनी इन्स्पिरेशन खुबश्या जाणांक जे आपली कुळागरां सोडून शहरा वटेन धांव घेता, सरकारी नोकरे वटेन धांव घेता, तांकां इन्स्पिरेशन. आनी आमी परत एकदां तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कारण कोणें जर फाल्यां चिंतलें की आपूण कुळागर सोडून वचपाचो आसा आनी नोकरी फाटल्यान धांवतलो जाल्यार तांणी दादोक येवन मेळचें. ते तुमकां शिकयतले की कशें आपल्याच गांवांत रावून आनी आपलीच स्वताची पारंपारीक गजाली सांबाळून आपूण व्हड जावं शकता. तुमी पळयतात पासय ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com आनी गोवा न्यूज हब वतीन आनी RDX चॅनला वतीन आमी दादोंक तांच्या 75व्या वाडदिवसाची परबीं दिता आनी बाय बाय म्हणटा आनी पळयत रावात गोवा न्यूज.